ह्या वेळार ह्या पवित्र वरान तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आनी हे पवित्र वरान आमकां आनी आमच्या कुटुंबांत एक आत्मीक बळ आनी वाड जावं. आयज ह्या पवित्र वराचो विशय जावन आसा गॉड इज गूड एन्ड गॉड इज लव. देव बरो आनी देव मोग. स्त्रोत 107 पयली लायन आमकां म्हणटा सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. तूं देवाच्या सगळ्या उपोट देण्या पासत देवाक दिनवासुया आनी नमस्कार करुया. Worship Jesus.
जो उंडिया रूपान है वेलार अल्तार चेर हजीर आसा तर आमचो बावार तनी मोग दाखोड करतना थोड़ो वेळ ओगेपणांतल्यान जेजूक अणभवुया। जीजू हंगा हम आसा दिमेर पड़ून तुझी सुरशी घाल तुझी एक काकोटीची नदर आमची प्रभु जीजू मोहिमा तुका अर्घा वंदन दिनवास तुका त्रिएक देवा तुका कीर्तन आमचे निरंतरी आयले हांव हंगा तुझी स्तुती गावूंक अर्घाव दिवूंक आयज आनी सदांकाळ म्हजो आत्मो तुका आर्गांव दिता दिनवासता तूंच म्हजो देव म्हजो दोनी म्हजो गवली नमान तुका सोम्या। नमान तुका सोम्या Jesus, no man can down to God, or down the down to God. Don't smoke so poor, but so don't smoke so dear, Baba. So we sport the muscle. Sol pot veda Jesus tu mozo mo mozo mo Jesus tu mozo ra mozo ra tu mozo sol vespo sol vespo tu mozo sol pona sol pona Jesus tu mozo mo mozo Jesus calzan mocha Jesus ot mian mocha Sangata Jesus tuja Viratna maka Jesus tu mozo mo mozo Jesus, do mozo mo, mozo.
तुज मजो सोरमुंडार तुझा हाथान घालता मुझे जीवी तूज मजो वाट दाखयनार तुझा शिवाय आनी कोण आसा तुझा हाथान घालता जीवी थेवन तुझेर भावार्थ जुआव त्री लाइन सोला म्हणटा खरेंच ताचेर भावार्थ देवता ते दूर एका मनशाचो नाश जायना जावंक पूण सासणीक जिवीत मेलचे खातीर देवान आपल्या एकल्या स्पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो बापा तुजो मोग सुर्याच्या किरणा वरवीं आमकां पोसता जिवीत आमचें सुखेस्त करूंक धाडलो तुज्या पुताक संवसारांत जो उंड्या रुपान ह्या वेळार आमची मुखार हाजीर आसा ह्या तुज्या मोगा खातीर म्हजें काळी जुट्टा संतोसता आत्मो दादोशी जावन दिनवासता तुका बापा हे वरस जावन आसा आमकां खेरीत मोलाचे जुबली वरस जे आमी सारतात मागण्यांतल्यान आमच्या फिरगोट्याच्या भाव भयणांक तुवें कोवीड-19 हे पिडेंतले राखून दवरल्या पासत दिन वाजता बापा हे वरवीं तुजो मोग तूं आमकां दाखोळ करता तुज्या पुतान आपल्या जिवितांतल्यान आमकां आपल्या भाशेन मोगाची भुरगीं जावंक आपयल्यान जुआव 15:12 ओळ आमकां सांगता जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात हे वेळार जिजू भोंवतणी एकठांय जावन ताचीच ओळख घेताना दुसऱ्यां ताय मोगान बोल्लोलीं भोगसण्याची शांतीची मागण्याची दुळोप काळजाची आनी लांडवीकपणान जावन हे वेळार जिजूक आमी अणभवया ह्या जुबली वरस देखून खेरीत आमची गांवची भाव भयणां आपली इतेसावां ह्या पवित्र वरान घालतात ह्या पवित्र वराचो विशय आमी घेतला देव बरो देव मोग खऱ्यांनीच देव बरो ह्या बऱ्या देवान आमच्या भावा भयणांक कोविडांतल्यान बरी केल्यान ह्या खातीर बापाक आमी दिनवासतांव आनी वाखाणटांव नेवरोन फेर्नांदीस ह्या आमच्या भावाक मार्टीन आनी ताचे फामिलीक भाव इस्कॉलास फेर्नांदीस विकी आनी सेबेस्तियाना विन्सेंट पिंटो आनी ताची फामील सेबी फेर्नांदीस एल्वीस आनी रॉनिफा लॉना हे आमची भयणीक आतोनेत आनी ताचे फामिलीक रिजा आनी ताचे बाय रायजा सेलिना आनी मिलाग्रीस भयण मेलबा भयण कॉस्तासिना विल्मा आनी ताची फामिलीक भयण रोविना भाव क्लायव आनी ताची फामिलीक भाव संतोष आनी भयण एमी लॉयड आनी ताची फामिलीक भाव पियेलाक बालुश्का आनी बारेटो फॅमिलीक दोनी देवाक आमी दिनवासतांव आमचे फिरगोजींतल्या ह्या सोगल्या भावा भयणांक बरेपण आनी पेकोवणी मेळ्ळ्या पासत
देवा बापाचे आमी उपकार आटयता हूँ। मॅथ्यू 7:7-8 वसीन वळीन आमकां मेळटा, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें। ह्याच उतरांचेर आमचो बावार्थ आनी विस्वास दवरून आमी उंड्याच्या रुपान लिपून आसलेल्या जेजू मुखार आमी थोडीं इंतेसांवां घालता हूं। विन्सी रेबेलो ह्या आमच्या भावाक बरी भलायकी मागता हूं। लिओनार्डो ह्या आमच्या भावाचेर देवाचो आशीर्वाद मागता हूं। फादर फॉगी आनी फादर जुजेची मामी आनी ताची फामील, तशेंच होली क्रॉस सिस्टर कोल्ली कमिटी हांकां सगल्यांक कोविडांतली वाटाय म्हूण मागता हूं। देवाचो मोग कितलो व्हरतो, खोलाय नासलोलो, उंचाय नासलोलो, इतलो व्हरतो तुजो मोग देवा बापा। इज सो वंडरफूल, कितलो व्हरतो देवाचो मोग। आनी तुजी उतरां तूं आमकां जुआं 14:15-16 लायनांत म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजी आज्ञा सांबाळा आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारुती दितलो। तो शारुती जावन आसा पवित्र आत्मो। हे पवित्र आत्म्या देवा आनी जिवीत दिनारा भर तुज्या भावार्थाची कालसां तुज्या मोगाच्या उज्यान धाड तुजो पवित्र आत्मो आमकां नवी मनशां करून आनी संवसाराचें रूप नवसरून। हे देवा शिकूय आमची कालसां तुज्या पवित्र आत्म्यान, दी तोच आत्मो देवीक प्रेरणा खाल आनी बागूय आमची आत्म्याची भुगतान बरें तेंच करूंक शिकय आनी सदांच भोगूंक तुजी बुजवण। तर जो आपोसलाचेर पवित्र आत्मो देंवयलो तोच पवित्र आत्मो हे वेळार आमा सोमेस्ताचेर देंवूंक गितांतल्यान आमी पवित्र आत्म्याक येवकार दिवया। Thank you.
povitrotmjaje, povitrotmjaje, amčir devunje, amčir devunje, povitrotmjaje, povitrotmjaje, amčir devunje, amčir devunje, tuzo uzoda. Amcha hot miache, amcha hot miache, amkani tolko, amkani tolko, soglens tujesko, sogle tujesko, povit hot miache, povit hot miache, amchete vone, povit hot. Holy Spirit come, Holy Spirit come, fall upon me now, fall upon me now. Holy Spirit come, Holy Spirit come, fall upon me now, fall upon me now. Let your fire fall, let your fire. Upon my soul, wash and cleanse me now, wash and cleanse me now. Come and make me whole, come and make me whole. Holy Spirit come, Holy Spirit come, fall upon me now, fall upon me now. Spirit come, Holy Spirit come, fall upon me now, fall upon me now. Povitrot miaje, povitrot miaje, amche devunje, amche devunje. Povitrot miaje, povitrot miaje, amche povitrotmo. Keveler, amkan soglian, tuje kurpin, amkan bur. Muncha kolachi sodun zurung. Tu amche modi ailo. Ani yas tuja ujacha jibir. तू हम चेर ह्या वेळार सगळ्यांचेर देवून ये पवित्र आत्मो. तू आमचो सुचवणार, तू आमचे जिवीत चलयताय. आमचे आत्म्यांत तुजी जाणवाय आनी तुजी कृपा आमकां दिताय. आमचे जिवितांत आमचे मेळेपण, आमचे त्रास कोस्ट सगळे जेजू पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां ह्या वेळार निटोल कर. जेजू तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें तुज्या शिशांक घटाय दिली. आमकां सगळ्यांक ह्याच तुज्या आत्म्यान भरून ह्या दिसांनी
तुझी गोठाय तुझी कृपा आमका सगळ्यांक फावो कर। सगळ्यांच तुका आम्ही समर्पित आहोत पवित्र आत्मा। हे पवित्र आत्म्या तुझे उच्चार आमका भर, धाड तुझो मोगाचो उजो, जाणवायेचो उजो, नवी मनशां आमकां करूंक सावूंक गोवाय की त्याच मोगाचे। हे पवित्र आत्म्या रीग आमच्या खालसा मनान बुजूंक तुका भोगूंक तुका दर एक घडी खिरीतपणी हे वेळार भोगूंक तुजे आसले। तूं आमचे मदीं हाजीर आसा, आमची बदलणी करता, आमकां हात लायता, आमची मनां नवी करता, काळीज नितळ करता। तुका आमची ही खूड आनी आत्मा समोर उक्ता, तूंच ती धुवन नितळ कर, निर्मळ आनी नितळ मनशां आमकां कर। आमी चिजू संगता आसा, चिजू आपली बरी खबर आमकां सांगूंक सोदता, चिजूची उतरां आमी आयकुया। मातेवान बरयलोले जेजू क्रिस्ताची बरी खबर, कश्टवतल्या दुलोब जेजूचो उलो। सोगलीं तुमी कोस्ट करतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात ती मोजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो। मोजे जूं तुमचेर घेयात आनी मोजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी लांबी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें। तर मोजें जूं घेवंक सोंपें आनी वावूंक होलू मोजे ओजे। देवाचें उतोरें व्हड उपकार। आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आतां आमी नियाळांतल्यान समजणी घेवया। मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्या शुभवर्तमानाचे एक वळ जे म्हाका खरेंच आयच्या दिसाक नियाळ करताना म्हाका म्हज्या मनाक रिगलें आनी तें म्हळ्यार हांव दुलोब आनी लांबी काळजाचो। जेजू दुलोब आनी लांबीक काळजाचो तो आमकां शिकयता, तें आयज आमी शिकवण घेवया। काळीज ह्या वेळार ह्या आमच्या नदरे मुखार आसा ते उंडियाच्या रुपान खुणायता जेजूचें काळीज। दर एका मनशाक देवान एक काळीज दिला आनी तेच भाशेन एक मोत दिला।
God has given each one of us a mind and a heart. The mind helps us to think rationally, to speak logically, and to express our thoughts. उनके आमची मत आमकां चिंतूंक शिकयता, उलोवंक शिकयता, आनी बरें तें विचार करूंक आमकां शिकयता. आनी हेच मतीन आमी सगळीं शिकतांव वाडटांव, आनी आमची वाड शिकपा वटेन जाता. पूण एक दुसरें म्हत्वाचें जें आमकां दिलां जेजून, तें म्हळ्यार काळीज. जेन्ना आमी एका काळजाक पळयता तेन्ना आमकां रोखडेंच मोगाचो उगडास येता. पवित्र पुस्तकांत आमी काळजाची खबर कोत्ताना तेन्ना आमकां मनशाच्या जिविताची खोलाय विशीं आमकां खेरीत भाशेन जायती सोजमणी आमकां मेवता. इन इंग्लीश वी वूड लायक आय वूड लायक टू पूट इट सेईंग हार्ट इज द सेंटर ऑफ ह्युमन फिलिंग्स एंड इमोशन्स. म्हणगे दर एका काळजांत आमकां खेरीत भाशेन एक मोगाची उल्लास आसा, आनी होच मोग म्हाका म्हज्या देवाचो आनी दुसऱ्याचो मोग करून खेरीत भाशेन आपयता. बापान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या पुताक एक मोगाची बॅट कशी आमकां सगळ्यांक दिले, आनी होच मोगाचो बॅट जेजूच्या मरणा उपरांत खेरीत भाशेन पवित्र आत्म्याच्या रुपान तो आमचे मदें हाजीर आसा. मोगाल भाव भयणीनो, होच तो पवित्र आत्म्याचो गूट सुखेरीत भाशेन ह्या उंडयाच्या रुपान आमकां दिसून येता. मोगाल भाव भयणीनो, जण एकल्याक देवानी काळीज दिला कित्याक काय? राग धरूंक, दुस्मान काय धरूंक, वेगळोचार करूंक? न्हय. पूण जेजून जण एकल्याक काळीज दिला एकामेकाचो मोग करूंक. ह्याच मोगान आमी एकामेकाची सेवा करूंक, ह्याच काळजान आमी देवाची स्तुती गावूंक, ताका वाखाणूंक, ताका आर्गां दिवंक. द पर्पज ऑफ द हार्ट इज टू लव गॉड एंड टू लव आर नेबर, बिकॉज लव कम्स फ्रॉम द हार्ट नॉट फ्रॉम द माइंड. द थीम ऑफ टुडेज होली एडोरेशन इज गॉड इज गुड, गॉड इज लव. देव कित्याक मोग बाबा भयणीनो? कित्याक देवाक आनी कांयच दुसरें व्हडलें गूड ह्या संवसारांत तो घेवन आयला म्हणल्यार मोग. आनी ह्याच मोगा खातीर आयज आमी जायतेच आमचे मदें भेदभाव जाता, दुस्मानकाय वाडटा, बाबा भयणी मदें, घोव बायल्या मदें मोगाचे उपदेश दिवचे सुवातेर आमी दुस्मानकायेचे, रागाचे हे सगळे आमची मतींत आसता. दुसऱ्यांचे वायट चिंतप, दुसऱ्यांचे वायट उलोवप, पूण काळजान भितर मोग. जेजूच्या काळजाचो मोग आयज आमकां वेगळे भाशेन दिसून येता. कसो जेजू दुसऱ्यांचो खेरीत भाशेन खूब मोग करी, पातक्यांचो, आपल्या दुस्मानाचो.
जेजू जावन आसा मोग गॉड इज लव आनी हें जेजून आमकां खेरीत भाशेन वेगळे भाशेन आमकां दाखयलां जेजूचो काकुटीचो मोग खेरीत भाशेन शुभ वतन आमकां मेवता लुकाच्या शुभ वतनान चॅप्टर 18:38 एका कुड्ड्याक जेजू बरो कोत्ता मातीवाची शुभ वतनान चॅप्टर 15:30-22 कानाची ओस्तोरी जेजू लागीं येता आनी आपले दुवे पासत खेरीत भाशेन मागता आनी जेजू ह्या ओस्तुरीचे दुवेक बरो कोत्ता मातवेची शुभ वतमानान चॅप्टर 9:2 एक आर जालोलो मनीस जेजूशी ताका हाडून येतात घेवन येतात आनी जेजू ह्या चार ताज्या इश्टाचे खेरीत भाशेन तांचो भावार्ड पळोवन जेजू मोगा खातीर तांची काकूट करून ह्या आर मनशाक बरो कोत्ता म्हाका जे शुभ वतमानान चॅप्टर 8:1 जेजू दोंगरार आसतना 4,000 लोकांक 7 उंड्यान घेवन खेरीत भाशेन ताणें तांची मूख मारली कित्याक तो तांचो मूख कोत्तालो मातीबाची शुभ वर्तमान चॅप्टर 8:3 जेजू एका कोडकाराक बरो कोत्ता तो म्हणटा सायबा म्हजी काकूट कर मोगाल बाबीनो देर आर मेनी पॅसेजीस इन द बायबल डॅट टेल्स अस गॉड इज लव पण खऱ्यांनी ह्या जेजूचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभवला काय कितली जाणां आमी जेजू आमचो मोग कोत्ताना तरी आसतना आमी ताका फाट दाखयता आनी चलोन वेतात पूण आयज जेजू आमचो मोग कोत्ता आनी जेजू आमचो बरो गोवळी म्हूण आमी खेरीत बशीन हें आयकतले हांव जेजू आमचो न्हयच बिश्टो मोग कोत्ता पूण त्याच्या मोगाक शीम मेर नासा त्याच्या मोगाक आमच्यान केन्नाच वी कॅनॉट कंपेर हीज लव टू एनीथींग नो ह्युमन लव कॅन बी कंपेर्ड टू गॉड्स लव कित्याक जेन्ना आमी पातकांत आसता तेन्नाय तो आमचो मोग कोत्ता जेन्ना आमी पयस आसा तरीय तो आमचो मोग कोत्ता ही इज अ वंडरफूल मायटी एंड ग्रेट गॉड अ गॉड इज गूड He is loving. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to you, Jesus. For you love us and we love you. Dio boro. Dio mokal. Deva nam so mok kelo dekhun. Aplya putak thaden dhallo. An chesun amcha moga khatir. आपलें जिवीत आमचे खातीर पेटयले तर आमचें जिवीत आमचे मनीसपणांत संवसारांत देवान आमकां काळीज दिलां इमोशन्स फिलिंग्स कम्स फ्रॉम हार्ट सो हे वेळार आमकां जेजू कितें सांगता आपल्या भाशेन तुमचें काळीज करात म्हूण गे जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी दुसऱ्यांचो मोग करात कित्याक देव बरो आनी देव मोगाळ तर ताचे भाशेन तुमी जायात हे नियाळांतल्यान आमी आयकलां कशी पुरी आमी आमचें काळीज जेजू भाशेन दुसऱ्यांत हांवें करूंक वावरूंक जाय सो थोडोसो वेळ हेंच कालच्या मनांत रिगूंया देव बरो देव मोगाळ हे आमच्या जिवितांत आमी अनुभवलां असलोच अनुभव हे वेळार भयण रॉलिफा आनी बाब न्युरॉन आपले गोवायकेंतल्यान दितली भोव मोगाला जेजू
या पवित्र सक्रामेंतान उण्याच्या रुपान तूं हाजीर आसाय. तुका म्हज्या खारजांतल्यान तुका हांव दीन वाचतां. जेजू जेजू तुका हांव दीन वाचतां. केरीतपणी म्हज्या घरकारा पासत एब्रिलाच्या 23 तारखेर म्हज्या घरकाराक जो पॉजिटीव जाला म्हणून आमकां फोन आयिल्लो. आनी तेच दिसाक ताका आमी घेवन तुजो आदार घेवन जेजू आमी मारगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हांव आनी म्हजो चेडो ताका घेवन गेलीं. आनी आखीच रात इतलो लोक थंयसर आसलो जेजू. आनी भिरांत दवरिनासतना आमी ते लायनीन आसलीं जेजू. जेजू सगले वेळार तुका हांव उलो मारतालीं, तूं कितें करूंक जाय तें तूं कर. एडमीट करपाचें हांव तुज्या हातान घालतां. आनी खरेंच जेजू दुसरे दिसा 24th morning 4:00 आमचें थंयसर एडमिशन जालें. आनी म्हज्या घरकाराक हांव थंयसर एडमीट करून आमी पोथी घरा 5:00 घरा पावलीं. आनी म्हज्या घरकारा सवें हांवें मोबायल दिवंक ना. 2 दीस ताची कांयच आमकां खबर ना. आमी एका तेका फोन मारतां, पूण जेजू म्हजो विस्वास तुजेर आसलो, सगलोच म्हजो बावार्थ तुजेर आसलो जेजू. आनी सेकेंड डे आमकां कळून आयलें की आमी विचारलें तेन्ना आमकां सांगलें ताचें नांवूच ना थंयसर. तेन्ना सगलो आखांत म्हजे फॅमिलीचेर आनी सगल्या घोच्यांचेर आयलो. आनी हांवें तेन्ना एडमीट केला तेन्ना सगले जे ग्रूप आसात पयलीं म्हज्या फादराक सांगलें जुजीक. फादर हे भाशेन जाला माग म्हणून. आनी सगले लोकांच्या मागण्यांनी म्हज्या घरकाराक देवान पेकयलो. ताका थंयसर रातच्या मोदें दावांक ताका एडमीट केलो पोंडा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. थंयसर तो 4 दीस म्हळ्यार बरो आसलो. आनी मागीर ताचें ऑक्सिजन लेवल देंवूंक लागलें. आनी डॉक्टरान आमी फोन करतात तेन्ना ताच्यांनी फोन घेवंक जायना आसलो, उलोवंक जायना आसलें, एकूच उतर उलयतालो आनी म्हणटालो म्हजे लागीं जायना. तर तेन्ना हांव ताका म्हणटालीं, देव तुजें सोवें आसा, तो तुका सांडचो ना आनी सोडचो ना. दुसरी सोमतीन 31:8 सर्वेस्पोर तुजे मुखार चलतलो, तो तुज्या बाराबोर आसतलो, तुका सांडचो ना आनी सोडचोय ना, भियो नाका. हांव हेंच उतर ताका शिकयतालीं आनी म्हणटालीं, तूं भियो नाका, देव आमचें सांगाता आसा. आनी जेन्ना ताच्या 11 दीस जाता म्हणून ताचें ऑक्सिजन लेवल इतलें देंवलें, लास्ट डॉक्टरान आमकां सांगलें की कोणूय तुमचो फॅमिलीचो वांगडी तुमचें ओन रिस्क घेवन ताचें सोवें तुमच्यांनी रावंक जाता. तर मोगाराची जू तेन्ना हांव घुस्पल्लें म्हज्या चिंतनांनी, पूण तुवें सगल्यांच्या मागण्यांनी म्हाका आदार दिलो फुडें वचूंक. आनी आमकां आमी एक आमचे म्हज्या कजनाक म्हणलें, आमकां कोणूय तरी मनीस मेळटा जाल्यार पळय म्हणून ताणें म्हाका एक केअरटेकर मनीस तितूंतलो आमकां एक फावो केलो. देवान एक आयस बोडवो एक दूद कसो आमकां फावो केलो. आनी 6 दीस म्हळ्यार ताची सेवा करूंक आमकां मनीस फावो जालो. आनी जेन्ना हो मनीस ताचें सोवें दवरलो तेन्ना देवान ताका इतलो आदार दिलो. आनी हांव तांचे पासत दोगांयचे पासत मागूंक लागलें, दिमी घालून जेजू दोगांयकूय राख, ओन रिस्क घेवन हो केअर टेकर आसा. जेजू तुवें सांडूंक नाय, तुवें पोरां घालूंक नाय. जेजू तुवें ताचें तिसरे दिसा म्हणून जें ऑक्सिजन लेवल जें 60-70 जातालें तें तुवें ताचें 97 केलें. जेजू तुका काळजंतान आर्ग आनी दिनवास दिता दुनिया. जेजू हे वेळार म्हज्यांनी तुकचे उपकार आटोवंक जायना. आयज मोगाच्या भाव भयणान आयज म्हज्या घरकाराची टेस्टिमनी दितां. कित्याक जेन्ना आयज तो 7 वर्सां घरा आसलो, हांवें ताका म्हणलेलें तो घरा बेकार आसा, सकाळचें डेली मिसाचे भेटेक हाजीर जाव, अनुभव एक्सपिरियन्स कर जेजूचो मोग. आनी
जितलोय तो मिसाक आयलोलो डेली मिसाक ये बोरेपण देवान ओ जूर कसो आमी पैशे बँकान घालून दवरता जूर आमी खाता ते भाशेन देवान जितले ओत्मिकतायेन ताका बोल्लो आनी तितलेच ओत्मिकतायेन देवान ओ जूर ताचो सांबाळून दवरलो ताची भलायकी ताका दिली जेजू आर्गां मोगाच्या भाव भयणां तूं मिसाचे भेटेचे असले आनी व्हडलें बलिदान ना कितलोय तूं त्रासान आसूं कितलोय तूं सोकला पडलेलो आसूं लोक तुज्यो खबरो करूं कितेंय करूं पूण डेली मिसाची भेट जावन आसा आमकां एक हथियार आमकां एक घोटाय तितूंतल्यान आमकां सगळें मेळटा जितलीं इतलीं वर्सां हांवें अनुभवलां ही मिसाची भेट तीच भेटेचो मोग हांवें म्हज्या घरकाराच्या काळजान घातलो तितलो मोग ताका आसूंक ना पूण ताच्या काळजान घालून तो येतालो दिसपटे आमची मागणे घरान कोताले मीस जावन आमी घरा वचून आमी चाव पिवन पोतून आमचे दोगांनी बसून पर्सनल प्रेयर कोत्तालीं आनी हें देवान आमकां दिलें हांवें जेजूक एकूच म्हणलेलें जेजू ताचो टायम जाला जाल्यार तुज्यान ताका व्हरोंक जाता जरी तर जेजू ताचो टायम जावंक ना सैतान ताका व्हरता जाल्यार जेजू हें झूज म्हजे भितर आनी जेजू तुजे भितर तूंच ताका सांबाळ म्हणून हांवें एकूच मागणें केल्लें आनी मिसाचे भेटींतल्यान जॉन 6:56 हें सदांच आमी अनुभवतालीं म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ती म्हजे सोवें चियेता आनी हांव तांचे सोवें चियेता ओय मोगाच्यानो जाता तितलें आमचे आमी हे मिसाचो मोग अनुभवया आमच्या जिवितान मिसाचे भेटेचे असले आनी मागणें ना मोगाच्या भाव भयणांनो आनी तशेंच म्हज्या जिवितान जेन्ना हांव सगळेंच घुसपल्लें एक एक दिसा ताचें आयकून आमी हांव निराशी जातालें पूण जेजू पवित्र आत्म्या उलो मारीत रावतालें आनी हांव म्हणटालें तशेंच रोमन 6:26 तेच पोरी आमी ओस्कत म्हणून पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येता फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नोकडो देखून उतरांनी उचारूंक जायना तसले हासकास सुस्कास सोडून आत्मो आमचे खातीर आपूणच विनोती करता वय मोगाच्यानू देवानी म्हाका इतलो आदार दिलो आनी म्हज्या घरकाराक सगळ्यांच्या मागण्यांनी देवान परत हाडलो हांगासर सगळीं मागतालीं सगळे जोमे आनी सगळे खूंय खुंयसर हांवें फोन मारला आनी म्हज्या गांवच्या भाव भयणांनी तुमचे हांव उपकार आडयता फादराचे आनी तशें सगळ्यांचे आनी काळजांतान देवाक दिनवास आर्गां आनी स्तुती म्हणटा हांव थँक्यू जीजस प्रेसी जीजस हांव नेवरून फेर्नांडीस बाळ्ळी बुरींग ऑटो फातर्पा 56 इयर्स ओल्ड हांव 20 वर्सांसून डायबेटीक म्हाज्या आंगान 20 वर्सांसून डायबेटीक आसली आनी म्हाजे चेडवाचें काजोर आसलें 26 म्हज्या लागीं उबें रावंक जायनासलें मागीर हांव डॉक्मे गेलो सो डॉक्मे खूब लायन ती लायन पळोवन म्हाका भिरांत दिसली सो हांवें एक कजनाक फोन मारलो तेन्ना तो म्हणूंक लागलो शिंचिनी हॉस्पिटलान यो थंय टॅस्ट कर सो हांव गेलो थंय म्हज्या सांगाताक म्हाजो एक फ्रेंड आनी एक रिलेटीव आसलो हांवें टॅस्ट केलें आनी म्हाका खबर आसली हें कोवीड म्हणून म्हाका टॅस्ट केले उपरांत तेणें हाफ एन अवरान सांगलें तूं पॉझिटीव तेमी मागीर एम्बुलंस अरेंज केली मागीर तेमी म्हाका चॅक केलो चॅक केले उपरांत म्हाका ब्रिथींग प्रॉब्लम आनी ती म्हणपाक लागली यू आर सिरियस तुजी केस सिरियस आसा पाऱ्याचें ब्रिथींग निदान केलो आनी एक टॅस्ट केलें तेमी निमोनिया टॅस्टार कळ्ळें तेंकां म्हाका निमोनिया कोवीड निमोनिया म्हणून सगळीं जीं आसात पेशंट तीं व्हीलचॅरार वयतात म्हूण तो पूण हांव कोविडा कडेन फायट केली सायबिणी लागीं मागलें जेजू तूं पळय कितें जाता तें हांव चलोन वयतालो लवंडोत मुतू केअर टेकर सायडीक आसतालो एका दिसाक एकटो सायडीक आसलो
बोरे भाषे उलयलो अर्दवरा भितर तो बेडेरूच जीव सोडलो बिकॉज ऑफ तेकाय निमोनिया आसली जीव सोडलो मुखार एक बायल आसली तिणेंय जीव सोडलो म्हाजेर सारको भिरांकूळ आयलें पयलें जाल्यार टॉयलेटांत एक दादलो मेलो लॉक करुनूच मेलो व्हडली बोवाळ तेका ब्रिथींग प्रॉब्लम जावन तेणें जीव सोडलो हांव सायबिणी लागीं मागतालो आनी सगळे म्हाजे गांवचे भाव भयण्यो फादर हे म्हाज्या कानार एका दिसाक पडले फादरान तुज्या पासून मागला म्हणून हांवें म्हणलें फातीम सायबिणी जेजू तूं म्हाका पाव आनीक 13 तारखेर डॉक्टरान 12 तारखेर सांगलें तूं वच हांवें कोणाक सांगूंक ना म्हाका येया म्हणून व्हरो म्हाज्या फ्रेंडाक आपयलो आनी येयलो गोराडेन गेल्या उपरांत ती म्हणपाक फाल्यां फेस्ताक पावलो तूं हांवें म्हणलें फातीम सायबिणीनूच म्हाका हाडला आनी हांवें बरें मीस आयकलें टिवीचेर हें आनी हांव डेली मिसाक येवपी आनी देवाचे लागीं मागतालो आनी हे फातीम सायबिणीच्या आदारान आनी जेजूच्या आदारान हांव परतून घरा पावलो देव बरें करूं सगळ्या देवाच्या बरेपणा पासत आमी गितांतल्यान देवाचें बरेपण गावुया God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. Yes, He is good. God is good all the time. God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good all the time, all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. He is good. God is good. Yes, He's good all the time. If you're walking through the valley and the shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. 'Cause He has promised to never leave you, nor forsake you. And His word is true. God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good. All the time, through the darkest night, His light will shine. God is good. He is good. God is good. All the time. We were sinners, so unworthy. Still for us He chose to die. Filled us with His Holy Spirit, now we can stand and testify that His love is everlasting, and His mercy they will never end. God is
all the time. He pours a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Though I may not understand all the plans you have for me, my life is in your hand, and through the eyes of faith I can clearly see God is good all the time. He puts a song of praise in this heart of mine. God is good. He is good all the time. All the time. To the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Is good. Dev boro. Soglyas velar dev boro. Kalukachya velar no ketra puri amka uswad. Sor vaitantli sudum to hajir. Puvidratmya ur. Susoita amka khori vaat. Khores. Soglyas velar dev amka boro. Turhes. बोऱ्या देवर आमचे खालसाचे आवडे आमी मागण्यांतल्यान उबारूया. आमचो पाप सायब सगळे बीज आनी यादनीक जावन आसात जेजूच्या मोगाचे जिवे रुपकार. ह्या जेजूच्या सोडवणेच्या वावरान तांकां कोश दूख आनी आडकोळी मेळटा तेन्ना तांणी जेजूचेर पात येवन तांचे ताचें राज संवसाराचे शिमे पर्यान पावूं तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड बापा लागीं मागुया. दोयर बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. सगळे दोतोर, नर्सी, फ्रंट लायन वर्कर्स कोविडाक लागून भूंय पडलोले जी सेवा करतात तांच्या आदाराक गोरजांक तशेंच जेवणाचो आदार दितात. तांचेर सगळ्यांचेर जेजून आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. दर बापा, तुज्या भुरग्यांचे मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. आमच्या गोंयच्या सरकाराक आनी ताच्या हाताकार वावुरतल्यांनी गोंयच्या दोर एका नागरिकांचो सांबाळ करूं आनी आपले लागीं घोटा ते परी बऱ्यो सवलती दिवूं वावुरल्यार पुरो म्हूण बापाचो आशिर्वाद तांकां मागुया. दोयर बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. कोरोना व्हायरस हे महामारी पिडेक लागून जायतीं भावां भयणां मरून गेल्यांत तांकां सोर्गीचें सूख मेळूंक म्हूण मागता. आनी कोविडांतल्यान थोडीं भावां भयणां बरीं जाल्यांत तांचे पासत बापाक दिनवासता. आनी आमकां सोमेस्तांक कोविडांतल्यान निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयर बापा, तुज्या भुरग्यांचे मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. तोडणाटे आनी हेर दुसरे भावां भयणां सर्वीस ना जावन निराशी जाल्यात. तांची फामील त्रासान पडलोली आसा. हे निराशी वेळार जेजू तूंच तांचो सांगात आनी आदाराक पाव म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयर बापा, तुज्या भुरग्यांचे मागणी आयक, आमची काकलूत कोर. कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं आमच्या कोट्या फिरगोजेच्या कुटुंबान कोश्टान सापडलेलीं आसात, निराशी जाल्यात. असल्या वेळार आमचो बावाट आमच्या जेजूचेर गोट दवरून आनी फातिमा सायबीन मायन
आमकां राखण करूं आनी आपल्या आसरा काळाक आमकां बारगून दवरूं तिचीच अलाशिरो आमकां मागुया। दयर बापा तुज्या भुरग्यांचे मागणी आयक आमची काकलोत कोर। सगळी आमची मागणी ह्या वेळार देव बरो आनी देव मोग हेंच आमच्या कालच्यान मनान धरून जेजून शिकले मागणी आमी सगळी बरोबर उच्चारुया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गां जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशीं आमची पथकां बगस आनी आमकां तायनी पुरी दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। हें शेवटाचे आशिर्वाद घेवंक देवान आमकां खिरीत भाशेन हें वर आमकां निर्मिलें, हें सोबीत वर देवाच्या मोगान आमी सारल्यां ताचो आशिर्वाद घेवया। आनी सर पदवीदार जिवो देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक बेसावान बरूं। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवांनी